Hi guys, welcome back again on my channel Jason Max. So your host, your well wisher is here to guide you on proper path, proper way. हो स्टेटमेंट म्हणून लायक तुमकां गायड करता हांव लायक तुमकां लायक एक बरी वाट दाखयता अशें ना हांव सांगता तीच वाट बरी हेंवूय ना सगळ्यांचे जशें हातीची पांचूय बोटां डिफरंट आसता पळय तशें सगळ्यांचें लायफ डिफरंट आसता जें हांव चिंतता जे लायक भरपूरशे लोक चिंतता जे लायक आपल्या लायफान कितें म्हणटा ते फ्रस्ट्रेट जाल्लेले आसता ते चिंतता आनी फ्रस्ट्रेट जावन मागीर लायक इफ एक लायफाचो एक अचिवमेंट करता ते लायक एक लायफाचें लायक अचिवमेंट म्हटल्यार लायक इन शॉर्ट आतां जालें पयशे कमोवप जाल्यार हांव तुमकां एक सांगता तुमचे कडेन लायक क्रोर्स ऑफ रुपीज सुद्दां असले न्ही ते एक मन की शांती अंतर शांती या वॉट एवर थिंग्स म्हणटा पळय इनसायड फिलींग ते ना जाल्यार तुमची ती मन की शांती कांय युजाची ना हें तर म्हाका तरी कळ्ळें पळय आनी हांव हेंवूय म्हणटा हांवें लायक पास म्हाज्या एक्साचेर भरपूरशे व्हिडिओ घातले जे फोटो टॅग केले आमचे लायक पर्सनल लायफाचे उरलेले जे आमचे भितर जाले ते उरलेले दॅट वॉज रॉंग आय टू एक्सेप्ट दॅट अशें ना हांव फक्त तेजेर उलोवपाक सोदतालो पूण हांवें भरपूरशे हायलायट केल्लेले ते एटलिस्ट ताका एक ती लज तरी दिसोन ते म्हाजे उलोवपा येवं कित्याक म्हाज्या मनांतल्यान काडूं जाय आशिल्लें म्हाका पूण इन एक्चुअल अशें ना काडूं जाय आशिल्लें हांव तोंडान म्हणटा पूण आजुनूय तें मनान खंय तरी आसा म्हाज्या कशें मोग तरी हांवें फुल्ल हितून केल्लेलेचेर आनी तेणीय मायट बी केला आसत पूण एक लोकांचे लायक आयकून आपल्या स्वताच्या आवयचें आयकून यस वॉट एवर थिंग्स तेज्या फ्रेंड्साचें आयकून या बाबाचें आयकून हें तें आयकून तेणी लायक म्हाका फ्रेम केलो तेज्या मनांतल्या भितरूच तेका अशें दिसलें की लायक हेज्या वांगडा फ्युचर आपलें ना हो लायक वायलंट आसा हो लायक एग्रेसीव आसा पूण हांव इतलो एग्रेसीव वायलंट इतली स्ट्रेंथ दवरून सुद्दां हांवें तेजेर केन्नाच हात उखलूं ना दीस इज ट्रूथ आनी इवन लायक चुकोन म्हाजें लायक पुश या पूल या वॉट एवर थिंग्स तेका इम्पॅक्ट जालो तेका तेतून लायक कितें जालें सपोज बारीक मार्क्स सुद्दां येयलो लायक स्कीन कलर सुद्दां चेंज जालो न्ही म्हाका भरपूर मनाक लागतालें कित्याक ते एक चेडूं आशिल्लें ते एक सॉफ्ट आशिल्लें सॉफ्ट स्किनाचे आशिल्लें सो कशें आसा लायफान भरपूर जाणांक दिसता की लायक आपल्या लायफान आपल्यान मूव ऑन केलें आपल्यान लायक इतले ट्रेजिडीक आपले ब्रेकअप्स पयले हे ते केले आनी आपल्यान मूव ऑन जालें आनी आपूण एक नव्या मनशा वांगडा आसा जाल्यार तूंच रायट आसा अशें ना हांवें तेज्या फाटल्यान भरपूर रिलेशनां ट्राय केली पूण म्हाका ते खंयच्याच रिलेशनान एक तो मोग तो दिसना हांव मोग जाय म्हणून इन शॉर्ट आपलो मोग अप्रंपार म्हणटा पळय एक्स्ट्रीम लेवलार दाखयतालो फूल इनवॉल्वमेंट दाखयतालो कित्याक म्हाका एक दिसतालें की एक तेज्या भशेन लायफान परत एक मनीस म्हाज्या येतलो म्हणून मायट बी फ्युचरान येवपाकूय शकता अशेंय ना हांव लायक एवरी टायम म्हाका ट्राय दिता एवरी टायम हांव लायफाक लायक फूल स्टॉप लायना कॉमा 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 आनी ते कॉमांनी भरपूर शिकता हांव लायफान हांव म्हाज्या शिकलेलो आसा लायक म्हाज्या लायक लायफान भरपूर ट्रेजिडीक इन्सिडंट जालेले आसा कोमा एक्सिडंट लायक म्हाज्या एज्युकेशन वायज सुद्दां इतलो इंटेलिजंट आसून सुद्दां म्हाका लायक एग्जामी सुद्दां आन्सर करपाक मेळना त्या टायमार म्हाजें एक्सिडंट जालें तें जालें सो लायफान एक फ्रस्ट्रेटूय जाल्लेलो आसा इवन लायक हांवें बीटेक सुद्दां पर्स्यू केली पळय तितून सुद्दां लायक 2 वर्सां शिकोवन पयशे इनवेस्ट करून सुद्दां एक ते लास्टाक मागीर तो स्कॅम म्हणून म्हाका कळ्ळें आनी ती डिग्री मेळोन सुद्दां इट वॉज नॉट वॅलीड पूण आय गॉट लर्न टेक्निकल थिंग्स फ्रॉम दॅट दीस इज वॉट माय एक्चुअलिटी आनी म्हाजें खरें सांगून तुमकां लायक वायट मार्गाक मूव ऑन करून म्हाका जाल्यार बरें दिसना कशें वायट मार्गाक म्हणल्यार अशें पळय हांव थोडें लायक आतां स्मोकींग करता मदीं लायक केन्नाय भरपूर एक्सरसायज जातरी म्हाजो या भरपूर कितें काम केलें की न्हीद पडो जाय म्हणून लायक अल्कोहोल सुद्दां ड्रिंक करता पूण हांव ह्यो खंयच्योच गोश्टी एन्जॉयमेंटाचेर ड्रिंक करिना एक सर्टन पर्टिक्युलर लेवल जेन्ना तूं लायक मेडिकल कन्सल्टेशन घेता टॅबलेट्स घेता स्लिपींग पिल्स घेता ते तुका लागना तेन्ना दीस इज द सोल्युशन आजकालचे जनरेशनाचे कितें जाल्लेलें आसा ते एन्जॉय करपाक पिता सो एन्जॉयमेंटान तेंकां तो सोरो भरपूर लागता कित्याक ते कामूच करिना तितली लायक तेंची बॉडी एक्टिवूच उरना सो तेंकां तो सोरो लागता म्हाका सोरो न लागपाचें म्हाका सिगरेटी न लागपाचें रिजन हें आसा की हांव लायफान स्ट्रगलूय करता कामूय बीन करता आनी हांव खुशूय बीन आसा लायफान खंय तरी ते हार्टान एक तो लायक मेजर पार्ट आहा खबर आतां एक ब्रेकअपान भरपूर दुखवलेलो आसा हेंवूय ट्रूथ आसा कित्याक हांवें तरी तेका केन्नाच लायक पयशांनी टळून आयलो आतां तुमी म्हणटले तुजे कडेन आशिल्लें तरी कितें आशिल्लें
इतलें कांय नाशिल्लें पूण म्हाजे कडेन कॅपेबिलिटी आशिल्ली, काम हांवें केलां. हांव अशेंच न्ही आतां लायक म्हाज्या 7 वर्सांक हांवें भरपूर पयशे मोडल्या. लास्ट 2 वर्साचे लायक मोर दॅन 13 lakhs जाता. दीस इज माय एक्चुअलिटी. सो पयशे कमोवन सुद्दां तेंच आसा, म्हाका तें मनांतली शांती, मनांतलें सूख मेळना. दॅट्स वाय म्हाका तें काम सोडूशें दिसता. कित्याक म्हाका खंय खुशी मेळटा थंय हांव इनवॉल्वमेंट दाखयता. लायक गाडयो रिपेर करप हें म्हाका आवडटा. मॅकॅनिकल टेक्निकल हांवें कोर्स सुद्दां सिलेक्ट केलेलो पळय. हांव भरपूर C++ आनी C प्रोग्रामींगान भरपूर आयलो, शॉप आयलो. पूण हांवें दीस कॉम्प्युटर सायन्स कॉम्प्युटर इंजिनियरींग डिप्लोमा घेवना. हांवें मॅकॅनिकल घेतलो. कित्याक मॅकॅनिकल म्हाका मुळांतल्यान आवडटालें. घरान कितें मोडलें हांव तें फेलियर तेजेर स्टडी करतालो आनी तें रिपेर करतालो. दीस इज माय एक्चुअलिटी. तूं म्हाज्या फॅमिली मेंबर्सां सुद्दां विचारपाक शकता. सो हितून लायक हे विडियोन हांवें भरपूर कितें कितें उलयलां. लायक म्हाजें कशें एक्साचें उलयलां हें तें. पूण कशें आसा हांवें ताका एक मोकळें सोडलां. कशें म्हाजो देव सुद्दां सांगता, जेन्ना तुजो लायक तुजो एक कसो तुज्या लायफाचो एक इम्पॉर्टंट मनीस आसता, तुवें भरपूर ट्रस्ट केलेलो आसता, तेवूय मनशान तुजेर जर भरपूर ट्रस्ट केलेलो आसा, ताका रियलायजेशन जाता जाल्यार तो एक नाल्यार एक दीस परत येतलो. सपोज तो तुज्या लायफान आसा जाल्यार, ना जाल्यार तूं डेस्टिनी वॉट एवर थिंग्स कितें आसा पळय लायफाचें कर्म तुजें आनी कर्माचें फळ तें तूं चेंज करूंक शकना. तुजें कितें आसता फक्त कर्म करप. सो आतां जरी हांव एटलिस्ट कशें म्हाज्या लायफान इतलें पळयल्या पळय तें हांव हायलायट करता. इवन लायक तेज्या वांगडाच लायक गव्हर्मेंटाचें जें कितें आयडेंटिफाय जाता, कशें गव्हर्मेंट स्कॅम करता, कशें हे मिनिस्टर फावटी MLAs लुट्टा, तें हायलायट करता. सो प्लीज शेअर दीस विडियो एंड थँक यू फॉर वॉचिंग. प्लीज डू सबस्क्रायब माय चॅनल एंड राधे राधे.